Under the Kepe Bridge where the Kushavati river flows, what's being called desilting is now under serious question. With no signboards, no official clarity, and authorities staying silent, locals allege illegal sand mining. As concerns grow, one issue stands out. Why is the government once again keeping people in the dark? The law is clear. Any government work must display details, department, contractor, and purpose. But at the Kushavati river site, there's nothing. No board, no notice, no transparency. Locals say they were left guessing until they reached out themselves. Only then did the WRD claim it was flood prevention work. But many aren't convinced. काल 18 तारीख जी आशिल्ली 18 एप्रिलाक हांगा आमकां लोकांक दिसलें कितें कितें तरी काम चालू आसा. जेन्ना हांव विचारपा आयलें मुगे बापूय आयलो त्या टायमार आमकां कळून आयलें की WRDचें परमिशन घेतलां कॉन्ट्रॅक्टर. कित्याक खंयचेंय काम जाता जाल्यार एक बोर्ड आसपा जाय तांचो सुपरविजनाचो कॉन्ट्रॅक्ट कितें घेतला टेंडर कितें पास जाला तो कळपा लोकल्सांक. आनी दुसरी गोश्ट म्हणल्यार एक WRDचें काम जाल्यार सुद्दां तांगेलो एक सुपरवायजर आसपा जाय. जेन्ना आमी हांगा येवन पळयलें जाल्यार ट्रकवाले आशिल्ले कोण तरी कॉन्ट्रॅक्टर म्युनिसिपालिटीचो एकटो कोण तरी इन्स्पेक्टर आशिल्लो हांगा. ताका विचार जाल्यार तो म्हाका सांगता म्युनिसिपालिटीचें काम म्हणून. तेन्ना हांवें ताका प्रश्न केलो हें म्युनिसिपालिटीचें काम जावंक शकना कित्याक वॉटर डिपार्टमेंट WRD लागता. कॉन्ट्रॅक्टर म्हणून सांगपा लागलो. ताका हांवें विचारलें तुजे म्हऱ्याक कितें परमिशन आसा तें दाखय. वेरीन तो फेल जालो कांय दाखोवपा पावलो ना. हांवें फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक कॉल केलो आनी आपयलो. तो पर्यंत 100 डायल करून पोलिसांक बी आपयलो. कळून दिलें की हांगा कितें तरी जाता. ते आयले तांचे बरोबर आमी सकयल गेली लोकल PCR कोण आशिल्ले ते. मीनवायल फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचो म्हाका फोन आयलो. तांणी म्हाका सांगलें WRDचें परमिशन घेतलां. WRDन कितें परमिशन दिलें तें हांवें वाचलें जाल्यार म्हाका कळून आयलें की हांगा ओवरफ्लो आसता तो उदकाचो वाट्ट म्हणून झाडां कट करपा लायल्या म्हणून. आमी ल्हान आसतनासान फोन आयल्या मुगे बापूय जाणटो जावपा आयलो केन्नाय हांगा बुडली ना कांय ओवरफ्लो जालो ना कांय ना. हें फकत मास्टर मायंड कोण तरी गेम प्लॅन करता ही रेंव खावपा. हांगा रेंव आसा. जेन्ना पोलीस आयले PCRाक घेवन आमी गेली तांकां दाखोवन दिलें हांगा ट्रक आसात हांगा सगळ्यांक स्टॉप करचो काम करता तें आनी पंचनामा करचो. काल 18 एप्रिलाक केपें पोलीस स्टेशनार जी PSI आशिल्ली आनी SHO आशिल्ले हे दोगांय इनवॉल्व आसात. कित्याक तांकां आपयलो हांवें पंचनामा करपाक. ही रेंव हांगसान वता आसतना खंय स्टोर केलें पयलीं तें सुद्दां दाखयलें व्हरून. तें रेडी जालीं ना पंचनामा करपाक. ती आनी कितें वेरियस रिजन्स दिवपा लागली आयली ना. कलेक्टरा फोन केलो कलेक्टर फोन रिसीव करना. सर्कल इन्स्पेक्टरा लागता जेन्ना रेंव काडटा तेन्ना. सर्कल इन्स्पेक्टर कोण आसा पळय केपेच्या मामलेदार ऑफिसान तो आयलो ना. हें कोण तरी बालू माफिया म्हणटात पळय न्ही महाराष्ट्रान जे ट्रक धरले आसात ते आसतले ना जाल्यार एक तर WRDचो कोण तरी मनशान हें कट करपा बरी करपा उगरगत करपा केलें आसतलें आमचे केपेचें. पूण करता करता ताका कळून आयलें हांगा डायमंड आसा म्हणजे कितें रेंव आसा. ती रेंव आसा ती पळोवन ताका रूच आयला आसतली आनी तें काडून कित्याक तुमी पळोवपाक शकता हांवें स्टॉक मारला हांव थंय स्टॉक मारला आनी हाजो पंचनामा करपाक जी PSI येवपाक जाय आशिल्ली ती आयली ना. Residents insist there has never been a flooding issue here. Instead, they allege sand is being extracted under the guise of desilting. The activity, they say, looks far from routine cleaning. With work happening on just one side of the river, questions are now being raised about the intent and environmental impact. पण हातूंत आज फुडें कितें जातलें तेणें कोणूय ताचेर विचार केलो ना. पयलीं सद्या कितें जाता हें निवड केल्या नंतर सगळो उदका लोट मरे चड जातलो आमगेले पुलाचे खांबे आसा पळय तेका लेगून घसकण ते फावंडेशन आसा तें उगडी जातलें आनी फुडें वयतकच कितें जाता पुला पलतडी अशें तें पाटी पावता. पाटी कितें मातशें आमगेलें वचीर आसा. वचीर आसा म्हणटकूच लोट आयलो जाल्यार तें पुलाक सुद्दां उडोन नासलें अशें जाल्यार आमगे वर्सावर सुद्दां पूल बुडटा आनी असली जालें म्हणटकूच आमकां नेटार तो पूल मोडोन वयतलो. हेजेर मातशें सरकारान लक्ष दवरपाक आनी कोण करता तें तांणी बोर्ड लावता कारण आजून बोर्ड लावना. आनी आजू बाजू जे लोकांची भाटबेस आसा ती सगळी तुगेली इरज जावनच ती कोण थंय मायनींग थोडी लागलेली आसा कोण माती काडटा कोण रेंव काडटा अशें म्हणून. पूण हांव कितें म्हणटा ही कोण काडटा हें कोणाक दिलां WRDन हें कित्याक लागून जाता हें कोण ही कोणाची आयडिया आनी हेचे ही खुशावती न्हय कितें फायदो आसा
हे लेवल करून हांगा माती बिती काडून JCB लावून जर ही माती बीन जर काडली जाल्यार उदक सामकें पावरफूल एक नेटान व्हांवतलें मागीर हांगा पळय हांगा कितें हांगा काय ना हे सायडीन पळय हांगा सगळी ग्रिनरी जाल्ली आहा झाडां वाडलेली आहा थंयची माती काडली म्हूण जायना आनी मुखार पॉसिबिलिटी अशी आसा की एकदम लोडान सारकें व्हांवून पाड्ड्या सुद्दां स्पिडा त्या पुलाची हें आसा पॉसिबिलिटी आसा पूल मोडपाची पाड्डेचो पूल कित्याक आतां कितें अशें जर आसा न्ही उदक मातशें सवका व्हांवता आनी एक जर तें लेवल जालें जाल्यार लोड सारको पावरान ल्हारेंतल्यो आनी त्या पुलाक डॅमेज जावपाची पॉसिबिलिटी आसा आनी अशे तरेन पळय हें पळय चलता हें लिगल काय इलिगल चालू आसा हांव रिक्वेस्ट करता आमच्या WRD कडेन तुमी हे कोणाक टेंडर दिला आनी कित्या खातीर दिला. When locals sought accountability, they turned to the police, demanding a panchnama. But shockingly, they claimed the police refused to act. No inspection, no documentation, no answers. This inaction has only deepened suspicion, our authorities failing their duty or deliberately looking away. As concerns mount, locals warn of irreversible environmental damage. River ecosystems are fragile and unchecked extraction can have lasting consequences. What people are demanding is simple: transparency, accountability and answers. Until then, the question remains, what exactly is happening under KPM Bridge? Ramesh Naik Raut, Lindsay Menezes and Sanika Nagwekar for Goa 365.